हॅलो गाईज, वेलकम बॅक टू अवर चॅनल. कसे आसा तुम्ही सगळी? आय होप तुम्ही सगळी एकदम बरी आसा. सो हा खूप दिसांनी व्लॉग आयज स्टार्ट करता. ऑलमोस्ट 4-5 दीस जाले हांवें व्लॉगूच करूना. आनी रिजन म्हटल्यार बाबूनी खूब मस्ती करता सामको. म्हटल्यार बेडार चडटलो, मागीर मदींच सोफार चडटा, मागीर टीव्ही कडेन वयता ते वायरी बी काडपाक, प्लस आयन आसा तो वयता लायटी कडेन. सो तेजी सामकी नजर धरपाक पडटा. एक मनीस काम करता न्ही जाल्यार दुसऱ्या मनशान तेजेर नजर धरपाकूच जाय. सो मात एक नजर दुसरे कडेन दवरली न्ही, मागीर दुसरे परत पळयलें न्ही जाल्यार तो खंय तरी असो गेल्लो आसता, एक तर वयर चडलेलो आसता, असं करता सामको हेवटेन तेवटेन धांवता सामको. सो सामकी आतां म्हटल्यार व्लॉग बी आसूं. सो आतां खूब दिसांनी बी अशे व्लॉग येतले, 4-5 दिसांनी बी अशे, कारण जसो म्हाका टायम मेळटा न्ही तसो, कारण तेजेर नजर म्हाका काडपाकूच मेळना अशें जालां. आयज काल बी मम्मी आयली, सो आतां दोनी मम्मी आसा सकयल. सो म्हणून हांव म्हणल्यार आतां वयर आयल्यार म्हटल्यार आयज तरी व्लॉग करुया म्हटलें, कारण मम्मी बी आसा न्ही, सो तेका पळयता ती आतां. आनी हांव आतां वयर आयलां. आनी काल मम्मी आयली तेन्ना निरपणस घेवन आयली. सो निरपणस हाडला आनी खूब कितें कितें हाडलां, केळी, एप्पल, लाडू आनी लोणचें बी हाडलां. आनी लोणचें ऑलरेडी आसा, प्लस आनी हाडलां. आनी इतकें म्हाका तें खावपाक जावपाना, कारण हांव एकटेंच खाता न्ही. आनी फ्रिजान बी म्हटल्यार चड टायम नाका, चड दीस. आनी लायट बी वयता येता वयता. आतां गरमे दिसांनी सुद्दां आमची लायट वयता. काल दिसभर लायट ना, रातची न्ही सांजची येयल्या 4 सुमार, सकाळीं 9 गेल्ली. सो अशें तेका लागून म्हटलें लोणचें बी अशें चड दीस दवरपाचें ना. आनी काकीगेर दिवपाक जाय म्हाका, तिजे चली तिका बी आवडटा, ताका बी आवडटा खंय लोणचें. सो तेका दितलें हांव. आनी अशें खूब कितें कितें घेवन आयलें ती. आनी आतां निरपणस हाडल्या न्ही, काल आमी फ्राय केल्लें. आनी आयज म्हटलें भाजी करुया आनी तुमच्या वांगडा बी म्हटल्यार रेसिपी शेअर करुया, कारण आतां हे होच सिजन न्ही निरपणस खाता, मागीर वॉटरमेलन, मागीर मँगो. सो म्हटल्यार आतां कोणा कडेन बी आसतले, इफ कोणी विकती सुद्दां घेवन येता न्ही, सो तिंका म्हटल्यार इफ हांवें रेसिपी शेअर केली म्हाजी, मातशी खूब जाणांक म्हटल्यार बऱ्याक पडटली म्हटल्यार रेसिपी शेअर केल्या. सो आतां टायम काडून हांव आतां रेसिपी शेअर करतलें. मम्मीक सांगलां हांवें बाबूक पळय म्हणून. सो मम्मी पळयतली, एका हातीन कॅमेरा आनी एका हातीन रेसिपी शूट करतलें हांव. सो मातशी समजून घेया. आनी जातली रोखडी जातली ती, चड टायम लागना ती करपाक. सिंपल रेसिपी प्लस बट न्ही सामकी हेल्दी ती, म्हळ्यार रिच इन फायबर बी आसता ती, प्रोटीन फायबर. आनी खावपाकूच जाय. जे सिजनल फ्रुट्स आसता न्ही, ती म्हाजी मम्मी बी म्हणटा आनी करिशाची मम्मी म्हणटा, सिजनल फ्रूट आसता न्ही ते खावपाक जाय, एक तरी खावपाक जाय अशें म्हणून, कारण तेतून न्ही हेल्थ बेनिफिट्स एज पर द सीजन खंय ते हेल्थ बेनिफिट्स बी आसता. सो तेका लागून. सो आतां हांव रेसिपी करता आनी मेळ्ळें तुमकां किचनान. सो स्टार्ट करता मागीर हांव. सो गायज हे पळया, निरपणस न्ही अशे तरेन बारीक शिनून घेतला. आनी न्ही उदकान घालून दवरपाक जाय, जाल्यार न्ही ते काळे पडटा म्हणून अशे बारीक फोडी केल्याय पळय अशे तरेन, कारण न्ही शिजपाक बी बरें पडटा अशें हे केले की, बारीक केले की. आनी तासून घेतला, तेजी भायली ग्रीन कलरची स्कीन आसता न्ही ती तासून घेतल्या आनी बरी बारीक अशी शिनल्या आनी उदकान घालून दवरल्या. सो आतां आमी करुया प्रोसेस स्टार्ट. दाखयता तुमकां. पॅन दवरला आनी तितून घालता तेल. तेल मातशें तापोवनी. आतां तितून घालता सासवां, पॉप जावनी. पळया पॉप जाता आतां मातशी. आतां घालता एक कांदो बारीक चिरला. आनी घालता 2 मिरची, हिरवी मिरची. बरें अशें तळसून घेवपाक जाय. ते बरें तळशिता. कांदो म्हाजो तळसलो. आतां तितून घालता हांव ते बारीक चिरले ते निरपणस, फोडी बारकेच्यो. पळया अशें तरेन. सद्या न्ही हांव एका हातीन करता, कॅमेरा धरपाक कोण ना, मातशें एडजस्ट करा.
ते वयर सकयल जाता मातशें. सो आतां ह्यो बी फोडींनी बऱ्यो तळसून घेवपाच्यो. तुम्ही पळोवपाक शकता भितर म्हाजें जालें तळसून. आतां हांव तितून घालता गरम उदक. आनी हें न्ही आतां धांपून दवरपाचें शिजपाक. धांपून दवरता. भाजी म्हाजी आतां शिजता आनी ही न्ही चड शिजोवपाक जायना जाल्यार ती मागीर स्टिकी स्टिकी जाता आनी कमी शिजयल्यार मागीर ती अरवीशी लागता. सो सारकी शिजोवपाक जाय अदमासान. आनी ती साखर बी घालपाक जायना कारण ते ऑलरेडी गोड आसता न्ही तेका लागून. आनी तुमकां स्पायसी जाय जाल्यार न्ही हिरवी मिरची चड घातल्यार जाता. सो हांवें 2च घातल्या. सो आतां हांव मातशी शिजपाक आयल्या ती आतां फुडलो प्रोसेस करता. ही पळया मातशी मोव जाली आतां शिजपाक आयल्या. तशी रोखडी शिजता ती. बारीक चिरल्यार बरें पडटा मागीर रोखडी शिजता. आतां घालता हळद थोडीशी. चवी पुरतें मीठ घालता आनी घालता थोडीशी सोय. मिक्स करून घेता. हळद बी घातले न्ही कलर मागीर बरो येता तेका लागून. हें पळया आनी मातशी घालता हळद कलर दिसपाक लागून. ही न्ही आनी शिजपाक जाय. सो इंडक्शन कमी केला हांवें. कमी करून आतां हे आतां धांपून दवरता आनी शिजपाक. मातशें आतां शिजोनी. आनी भाजी शिजता आसतना न्ही परत परत मातशें चेक करपाक जाय. उदक बी चडू बी जावपाक जायना कारण ते सामकी स्टिकी जाता न्ही म्हणून. आनी कमी बी जाल्यार मागीर प्रॉब्लेम. सो मदीं मदीं मातशें चेक करपाक जाय. हांवें आतां चेक केलें. सो उदक मातशें कमी आसलें. सो लागपाची बी शक्यता आसता न्ही. सो आनी मातशें थोडेशें घातलें हांवें उदक आतां आनी परत दवरला शिजपाक. सो मागीर शिजलें की मागीर दाखयता तुमकां. तुमी पळोवपाक शकता अशे तरेन म्हाजी भाजी रेडी जाली. ही पळया फळफळीत जालें सामकी. चड स्टिकी बी जावना आनी चड अशी सामकी अरवी बी दिसना. ही पळया उकडल्या. सो ही न्ही बरी उकडपाक जाय जाल्यारूच टेस्ट बरो येता उकडल्यार बी. सो तुमी बी ट्राय करून पळया घरा. एक जाले आतां आनी आतां जेवपाची तयारी. वाडपाक बी जाय न्ही सो म्हटलें आतां वाडटालें हांव. सो म्हटलें तुमकां बी दाखोवया म्हटलें कितें कितें केलां तें दाखयता तुमकां. बरें सुंगटाचें हुमण केलां हांवें. मुळो बी घातला. काल मुळ्या भाजी केली सो मुळे दवरले 2. सो मुळो घातला तोर घातला आनी केल्या. आनी भाजी नुस्तें आनी शीत तर आसताच न्ही. सो दाखयता तुमकां. हें पळया शीत. हें हुमण केलां हांवें. हे तोर बी घातला मुळो घातला. हे पळया ही भाजी. काकडी आसा आनी नुस्तें फ्राय. मुड्डोश्यो आसा आनी बारीक इसवणाचे पिसीस आसा. सो हो आसा आमचो मेनू आयचो. पळय आतां बडी घेवन कसो. ओय दी दी बडी दी. दोळ्या भरतलो दी दी. मस्ती करता मग तूं. म्या गेलें दी दी बडी दी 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 बडी दी. हाय कर हाय कर. देडा देडा कामाक गेले मरे. दी बडी दी दी बडी. हां गुड बॉय हां. दवरुया ती हां. म्याव रे. ही बाय आमा पळय. ही बाय आमा. हां कृष्णा. 4 जाले आतां आनी आमी आतां बसल्या आनी बाबू पळय भोंवता हेवटेन हेवटेन. पडटलो भोंवता तेजेर नजर दवरपाची. आनी तेका न्ही बरी गेम दिल्या अंकितान. बरी सगळे ABCD बी सगळें आसा शिकपाक सारकें. तो पूण दौडोवन तेणी हें केली ती काबार गेली. ती हांव आनी करीश पळयता तिका.
यो यो असं यो चार्जर काडपाक गेलो. सो तुमकां म्हटल्यार दाखोवया बशी तरेन आसा. बेस्ट आसा सामकी एज्युकेशनल कॉम्प्युटर म्हणून. तुमकां दाखयता हांव कशी ती बी. आनी सिंगींग, स्पेलिंग, लेटर, वर्ड्स, म्युजीक बी सगळें आसा. सो बेस्ट गिफ्ट दिलो ताका. आनी ताका बरें कितें अबय अबय हॅलो म्हण. हाय म्हण. हाय. मस्ती करता सांग. खूब मस्ती करता न्ही. हेच पळया अशी आसा ती. इन एप्पल शेप आसा. सो एज्युकेशनल कॉम्प्युटर. आनी अशें ऑन करपाचें. सो सगळे ऑप्शन आसा. मेन म्हटल्यार सिंगींग, मागीर म्युजीक, प्लस गुड हॅबिट्स, मागीर स्टोरी, एरोप्लेन, सगळे वर्ड्स जाय जाल्यार वर्ड्स आसा. बस. आनी मेन म्हाका सगळ्याक बरें आवडलें म्हटल्यार न्ही हे आस्किंग मोड. 2+4 कितके अशें 6 अशें 1 बी म्हणा अशें येता. आनी रॉंग आसल्यार आतां रॉंग सांगलें न्ही जाल्यार अशें हांव न्ही अशें अशें तरेन आसा. बेस्ट आसा सामकी ल्हान भुरग्यांक शिकपाक बी. हय हय. तुका जाय? तुका आवडली ही गेम? हय. आस्किंग मोड मागीर सगळे वर्ड्स, स्पेल सगळें आसा. बेस्ट गेम अशें तरेन. आनी हांव न्ही ताका मुद्दम बरयतना बी अशें दिता. म्युजीक बी लावन दिता ताका. सिंगींग बी लावन. मागीर तो मातसो खाता. लक्ष मातशें डायवर्ट जाता न्ही ताचें म्हणून. सो खूब बऱ्याक पडली म्हाका ती गेम. सो तुमकां बी जाय जाल्यार तुमी ऑर्डर करपाक शकता. सो गायज 7:30 जाल्ली आसा आतां. आनी आमी आतां बाल्कनीन बसल्या. भजन चालू आसा तें आयकता. तुमकां आयकपाक येता काय ना खबर ना. बट बरें आतां इवनिंग बी न्ही भजन बी बरें चालू जाता हांगासर. सो बरें दिसता आयकपाक. सो जेवण बी सगळें आसा केल्लें. फक्त फीश बी नुस्तें बी फ्राय करपाचें आसा. आनी करीश येवना अजून. तो आतां ह्या दिसांनी लेटूच येता. ऑडिट चालू आसा तेंचें तेका लागून. आनी ते अशीच गडबड आतां. बाबू घेवन बसलें हें हांगासर हांव आतां. हो माका ब्लॉग करपाक दिना. कॅमेरा हालयता येता आनी अशेंच जाता. सो म्हटल्यार आतां हांगा बसलेलीच आसा न्ही. ब्लॉग म्हटलें एंड करुया. आनी म्हटलें तुमचे कडेन बी उलोवया. कारण आतां गरमी भरपूर जाता न्ही. सो प्लीज तुमी काळजी घेया तुमची. कारण गरमेन न्ही हीट बॉयल्स बी जाता. आनी ते जाल्यार मागीर सोंसपाक जायना तेका लागून. सो खूब उदक बी पिया. वॉटरमेलन खाया. आनी हायड्रेटेड रावा. ज्यूस बी पिवपाचे आतां. मातशें एवॉयड करपाचें आतां मसाल्याचे बी. कारण ते हीट बॉयल्स बी जाले न्ही जाल्यार ते मागीर सोंसपाक जायना. खूब त्रास जाता ते तेका लागून सणसणटा. सो म्हटलें तुमच्या वांगडा शेअर करुया म्हटलें. आनी टेक केअर. काळजी घेया गरमेन बीन. स्वेट बी आसा तितको जाता तितको परत क्लीन करपाचो. परत उदकान वचपाचें. मेन म्हटल्यार आतां फार्मान बी वचपाचें बिचार बी. पळया हांवें म्हटलेलें करिशाक या म्हणून. ताका टायम मेळटा तसो. तेजें ऑडिट चालू आसा. सो ताका सुट्टी सुद्दां घेवपाक मेळना. आनी संडे बी म्हटल्यार गर्दी आसता न्ही. आनी खूब क्रावड बी आसता तेका लागून. सो पळया प्लॅन बी कसो कितें जाता तो आनी केन्ना जाता तो. सो तुमकां तर अपडेट्स मेळटले. आनी भायर हांव वयतलें तेन्ना व्लॉग जातलेच म्हाजे. बट अशें घरा आसतकीर न्ही खूब डिफिकल्ट व्लॉग बी करपाक. तो म्हटलें तुमच्या वांगडा उलोवया म्हटलें. कारण खूब दीस जाले न्ही. आतां हो व्लॉग सुद्दां केन्ना फाल्यां बी केल्यार बरो आसा. पळय आयज जाल्यार आयज जातालें आतांच जाल्यार मागीर फाल्यां. सो म्हटल्यार व्लॉग हांव आतां हांगाच एंड करता. हय परत आयलो. येता आनी कॅमेरा असो असो हात लायता. बस. सो हांव म्हाजो आतां व्लॉग हांगाच एंड करता. या भितर या. सो एंड करता हांव आतां. आनी हें पळया म्हाजें टी शर्ट. बरी आसा टी शर्टां. आनी अशी हें न्ही स्लीव्स बी ना न्ही चड लांब बी. सो बरें आतां गरमेक तरी. चल या. सो बाय. हांव व्लॉग एंड करता. सो मेळ्या नेक्स्ट व्लॉगान. टील देन बाय बाय. गुड नाईट. टेक केअर. थँक्स फॉर वॉचिंग. आनी व्लॉग आवडलो जाल्यार प्लीज सबस्क्राईब करा म्हाज्या चॅनलाक. सो बाय बाय. बाय बाय करा बा. बाय बाय कर. बाय बाय. मरे हांगा पळय मरे. बाय म्हण ना. बाय. बाय.